रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या शिरोडा कार्यकर्त्यांनी सीईसीच्या मेंबराचे पार्टी बंद घालपाचे विचार चलयले असो आरोप केला। कमिटी मिटींग घेनासतना निर्णय घेतात, कार्यकर्त्यांक विश्वासात घेयनात असो आरोपय केला। गेली 2019 सावन सीईसी मेंबर आसात, तातूंत 80% लोक पार्टी खातीर काम करिना, एक्टिव्ह नात आनी तातूंत एक्टिव्ह आशिल्ले मेंबर आपणाक जाय ते निर्णय घेवन मोकळे जातात। पार्टी कित्या खातीर केल्ली, आमी फुडें कित्याक सरलेले, आमचे गोंय साल्वार करपाक, गोंय राखपाक, पूण हे पार्टी बंद करपाक उठल्यात असो आरोप केला। शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक कमिटी डिजॉल्व केल्ली आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स सीईसी कमिटी आसा तेणी। आनी आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभर जे फेसबुकाचेर सगळें कितें आसा तें दिसून येयल्लें आसा आनी तेंच आमकांय बी तितलेंच दिसता। आमकां अजून पर्यंत शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक कमिटी आसा तांकां अजून पर्यंत विश्वासान घेवना की बाबा डिजॉल्व कित्याक लागून करता, कितें जाला इशू आनी केन्ना पर्यंत चालू करतले। म्हणल्यार अशें जालें आसा की आमकां टोटल वाऱ्यार सोडलेलें आसा अशें म्हणटा तशी परिस्थिती आसा। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कडेन जितले जे यूथ आमी फुडें सरलेले आनी पार्टी बरोबर फुडें सरून काम करपाक लागलेले, तेन्ना आमकां आमी जिवाची रिस्क घेवन म्हणटाची फुडें सरलेले। आमी खंयचेच आशेन फुडें सरनाशिल्ले की बाबा आमकां कितें मेळटलें हे पार्टी कडल्यान, जावं आमकां कितें पगार मेळटलो, जावं आनी कितें हे आशेन नाशिल्ले, जावं फेम मेळटले हे आशेन नाशिल्ले। पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की बाबा आमकां विश्वासान घेयनासतना खंय तरी कमिटी डायरेक्ट डिजॉल्व केल्ली आसा आनी आमकां सगळ्या लोकां कडल्यान विचारप चालू आसा की बाबा कितें जालां, कित्याक लागून अशें जाता, आमकां कांयच खबरूच ना। जें चल्लां ताका फेसबुकाचेरूय दिसून येत आसा। आनी अशें जालां की बाबा फाटल्या दिसांनी आमी एक प्रेस पळयलो की बाबा त्या प्रेसान आमकां सांगलें की जे प्रेमानंद गावडे आनी अशें तेणी सगळ्यांनी मेळून 4 जाणांनी मेळून जे प्रेस घेतलेले, ते प्रेसान जे सीईसी मेंबर आशिल्ले 2 जाण, तेणी सांगलें की बाबा सीईसी डिस्कशना भितर पार्टी बंद करपाचें डिस्कशन चालू जाल्लें म्हणून। तर आमकां जें आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आतां अशें दिसपाक लागलेलें आसा जें सिच्युएशन तशें। आतां आनी एक पॉयंट तितून एड करतलो म्हणल्यार जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एकमेव आमदार जो सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जिखून येयलो, तेका सुद्दां आतां तेच सीईसी मेंबर आसा ते वचून डिफेमेशन करपाक लागले आसा। तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे पार्टीचे मनशाक घेवन डिफेमेशन करपाक लागलेलो आसा। जो पार्टीचो खजिनदार आसा तो जो अजय खोलकर, म्हणजे इतले लेवलाची हे परिस्थिती चल्लेली आसा की पार्टी बंद करपाची लक्षणां दिसपाक लागलेली आसा। हेका लागून आर्जीक फूट ह्यो गोश्टी ना, पूण अशें जालां की बाबा हें खंय तरी सीईसी कमिटी आसा ती खंय तरी आमकां सगळ्यांक काळखान दवरून ह्यो गोश्टी चल्लेल्यो आसा। फूट विश्वासान घेयना, कित्याक जेन्ना तुमी हेजे डिजॉल्व करपाचें आसता कमिटी तेन्ना पयलीं विश्वासान तरी घेया, कमिटीक विश्वासान घेया की बाबा कितें जालां ते हेजेर आमी फुडें चिंतूं शकता बाबा हेका लागून आमकां डिजॉल्व केल्ले आसा कमिटी सगळ्यो। आतां गोंयभर कमिटी डिजॉल्व केल्ले आसा हें आमकां प्रेस थ्रू कळयलें आसा, प्रेस मिडिया थ्रू। डिमांड इतलोच आसा की बाबा पार्टी बंद करची न्ही, कित्याक गोंयभर जे भुरग्यांनी रिस्क घेवन हे पार्टी कडेन फुडें सरलेले आनी पार्टी बरोबर काम करता। आतां पळयलें जाल्यार की अजय खोलकर की इतले लेवलचे जे उलयता की पळयलें जाल्यार हे पार्टी बंद करपाचीच परिस्थिती आसा। कित्याक तो आतां पयलीं जेन्ना सगळें उगड्यार घातलें तेणी, प्रेस घेतलें आनी सगळें उगड्यार घातलें, आनी आतां पळयलें जाल्यार आमी एक जे वॉट्सॅप चॅट आउट जाल्लें आसा हेजेर सोशल मिडियाचेर, आनी तितून विरेश बोरकाराक बुरशी गाळयो बी मारता ते सीईसी मेंबर आसा ते। म्हणल्यार हें खंय तरी सामकीच बुरशेपणां। आनी आतां जेन्ना ताका विचारलें जाल्यार तो इंटरनल मॅटर म्हणटा। पयलीं तेणें सगळें उक्त्यार घातलेलें आसा पार्टीचें सगळें, म्हणल्यार बेजबाबदारपणां ही सीईसी कमिटी आसा ती काम करता। आनी तशेंच सीईसी मेंबर आसा ते हांव डिसेंबर 2019 हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्सा पार्टी बरोबर आसा आनी तेन्नाच्यान हांव पळयता की कोण एक्टिव्ह ना। आनी सीईसी मेंबर जे आसा तितून 80% जे सीईसी मेंबर आसा ते इनएक्टिव्ह आसा, म्हणजे ते आपलो धंदो पळयता, जे पार्टीचे कसलेंच काम ग्रावंडार करना आनी हे डिसिजन घेता असलीं। तर हेजो आमकां निशेध आसा की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर जे भुरगे फुडें सरलेले, गोंय राखपा आनी गोंयचें अस्तित्व राखपा फुडें सरलेले, पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की बाबा हे पार्टीच बंद करपाची परिस्थिती दाखोवन दिता आमकां।